ही रस्त्याची तुम्ही दुर्दशा पळोवंक शकतात कशी जाल्लेली आहा. हितून लोक पडून मरूं शकतात इतके पासून आहा. हो रस्तो पळयपाचो म्हटल्यार हो रस्तो सारको पाड पडलेली आहा रस्त्याची. आनी एक तर म्हटल्यार नगरसेवक हितून लक्ष घालनात, आमदार लक्ष घालना. नगरसेवक आनी आमदार लक्ष केन्ना घालतात? जेन्ना इलेक्शन आसता पळय तेन्ना एक म्हयनो आसता तेन्ना डांबराचो वास येता बरो, इलेक्शन आसता तेन्ना. दुसरी गजाल म्हटल्यार सांगपाचें म्हटल्यार हितून कोण तरी पडून मरोंक जाय तेन्ना मागीर लक्ष घालतात ते. त्या कुचेलीचे रोड, म्हापशेचे रोड सगळे पिड्ड्यार जाल्लेले आहा. आमदारान हितून येवन एक एक दीस एक एक वॉर्डाक येवन लक्ष घालूंक जाय. आमदार हे करना, आमदार आपल्या स्वताच्या डेव्हलपमेंटाचें पळयता. नगरसेवक तरी आमचो आतां विजूबाब काणेकर आसलेलो, तेणी सांगलें तो कुचेलीन दिश्टीच पडिना म्हणून सांगतात तो. हे लोकांक इतके त्रास जाता की मरपाची शक्यता आहा, लोक मरपाची शक्यता आसा. आनी हितून त्या दिसा फाटल्या दिसांनी एक बायल पडून तिका डॅमेज जाले. अशे खुबशे हांगा दुर्घटना जाता आनी सगळी रस्त्याची वाट लागली आहा. मान्ना पळोवंक गेले जाल्यार मान्नाचो सगळो रोड पिड्ड्यार जाल्लेलो आहा, कुचेलेचे सगळे रोड पिड्ड्यार जाल्ले आहा, अख्खे म्हापशेचे रोड पिड्ड्यार जाल्लेले आसा. आनी मागीर मरतकूच ते लोकांक फक्त 2 लाख रुपया दितात. ते 2 लाख रुपया दिता. कोण तरी आपल्या घरान जो जोडपी आसता पळय तो एकटो मेलो जाल्यार आपल्या फॅमिलीक ना जातात. हेजेर लक्ष घालून बेगींतल्या बेगीन अ, अ, आमदारान आनी नगरसेवकान हे करून घेवपाचें. ना जर तेंच्यांनी करून दिवंक ना न्हू जाल्यार 15 दिसाचो तेंकां टायम दिता, 15 दिसाचो टायम दिता तेंकां. 15 दिसात तेंच्यांनी हे जर करून दिवंक ना न्हू, म्हाका जाता पळय तशें हांव म्हाका जमता तशें होणके सगळे पुरोवन घेतलो. हो रस्तो सारको जावंक लागलो. ह्या रस्त्यार पडल्यात कितले जाण, कोणा कोणाक कितें कितें जालां हांगा, कोणूच फोन घेयना. मंत्री सुद्दां व्हडले व्हडले ह्या रस्त्या वयल्यान रस्त्या वयता. टॉमस सावंत हे सगळे वयता, कावन्सिलरूय वयता, एम एल ए वयता, तरी ते म्हणजे दुर्लक्ष आसा सगळ्यांच्या. सगळ्यांचें दुर्लक्ष, कांय फोन घेयना. पावसाच्या दिसांनी कशी कितें सिट्युएशन हांगासर? पावसाची खूब हालत जाल्ली. आतां हे गुणे घातल्यात ते कांय फायद्याचे न्हू, आनी माती घातल्या ती व्हांवतलीच न्हू. पावसा पयलीं रस्ते जावंक जाय आसले, आमदाराचेर लक्ष मारूंक जाय न्हू, करूंक जाय आसलो.